On behalf of our family, I would like to sincerely thank everyone present over here for your prayers, your presence, and your support during this difficult time. Your being here has given us great comfort and strength. We express our heartfelt gratitude to the celebrant, Father Dilip, for reverently celebrating this holy Mass and for comforting words that helped us remember our loved one with faith and hope. A special thanks to our parish priest, Father Xavier, and assistant parish priest, Father Malcolm, for their guidance, prayers, and constant support to our family during this time of sorrow. We will also like to extend our sincere thanks to choice caterers who were being helping hand to our family during this difficult time. Your support is deeply appreciated. We thank all our relatives, friends, neighbors, choir, and everyone who helped us in any way through prayers, kind words, and silent presence. Each gesture means more to us than words can express. Once again, thank you all for being with us today. May God bless each one of you, and may the soul of our departed loved one rest in eternal peace. Gone but never forgotten. You will be missed, Bobby brother. Your both kids will miss you a lot. Adios, Lucas.
प्रार्थूया. सुम्या जेजू क्रिस्ता 3 दीस फोंडांत विशय घेवन तुझेर विश्वास दवरतल्यांचे फोंड तुवें पवित्र केलें. अशें जरी कुडी निखे पिवंक ते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो वाडयतात. हें आमचें प्रार्थन मानून घे. ह्या फोंडांत तुज्या साकराक शांत विशय मेळो. तूंच आमचें पुनर्जीवनपण आनी जिवीत देखून तुका पुनर्जीवन करतास. तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान सासनीक प्रकाश भोगूंक ताका पावय. तूं जियेतेन राजवड चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. आमच्या भावाक ह्या जिवितांतलो आपणास हरशी देवान आपयलो. देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्यांतलो प्रथम जिवंत जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपल्या कुडी सारकी अविनाशी करतलो. देखून आमच्या भावाक सोमयाचे आदीन करुया. सोमी आपले शांतीन ताका वेंगू आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करूं. आमच्या भावा पासून आमच्या सोमयाचे जो क्रिस्त लागीं आमी प्रार्थूया. ताणे म्हळें, हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत. म्हाका सतमंतलो मरत जाल्यारय जियेतलो आनी म्हजे थंय येता आनी म्हाका सतमंता तो सासनाक मरचो ना. लाजराच्या फोंडार तूं रोडलोय सोमया, आमची दुखां पुसून काड. तुजे लागीं मागता. तुवें मेल्यांक जिवंत केलें. आमच्या भावाक सासनीक जिवीत दी. तुजे लागीं प्रार्थाव आयक आमकां. आपले पाप रोडलेल्या सोराक तुवें सर्ग बसयलोय. आमच्या भावाक तुज्या राज्यांत घे. आमच्या भावाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केले आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या सोम्यान ताका एकवटाय. आमच्या भावाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसले. ताका तुज्या सर्गींच्या जेवणाक बसय. आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी सोमेस दुखेत जाल्या. भावार ताचे बोजवणेन आनी सासनीक जिविताच्या बरोवशान आमकां धीर दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रेसास आमकां दी आनी आमचे चुकलेले मोक्षिता तशें आमच्या बातकां बगोस आनी आमकां अंतलें पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा, आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्या साकराची काकुळट कर. आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका, कित्याक तुजी खुशी पाळूंक ताका मन आसलें. खऱ्या भावतान हांगा ताका भवत्यां थंय एकवटायलो. तेच परी तुजे काकुळटीन सर्गीन देवदूतांच्या वरांत ताका स्वागत मेळो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमीन. ससनाचो विशय सर्वेस्परा ताका लाभय. निरंतर प्रकाश ताचे फांकोय.